Every monsoon, the same images return: trees crashing onto roads, crushing vehicles, snapping power lines, and at times claiming lives. We often dismiss them as acts of nature, but are they really? Or are these accidents rooted in years of unchecked concretization, shrinking green spaces, and poor maintenance? Were dangerous trees identified before the rains? Was pre monsoon pruning carried out where it mattered? And where does the responsibility of the forest department begin and end? With every spell of heavy rain, Goa's roads are turning into danger zones, not just because of waterlogging, but because of falling trees. Across the state, uprooted trees and collapsing branches have repeatedly blocked highways, damaged vehicles, disrupted electricity, and put lives at risk. The official explanation is usually straightforward: heavy rain, strong winds, and saturated soil. But is that the complete story? लाईट ना लाईट रात्रीच्या ना मरे हांगा सायल पडला हांगा गिरण आणि पिठाची थंय सायल पडला आता रात्रीच्यान ना रात जाणार आता 10 जावपा आयली लाईटमॅन खंय पावला का रातचे हे झाड पडला हांगा आणि 10:30 सुमार पडला आसतले. आमी लायटीकारांक फोन केलो. लायटीकार सांगता की कितें तरी जालां आसतलें, लायट ना. सो आमी जेन्ना येवन भायर पळयलें पळय न्ही तेन्ना पयलें झाड पडलां. आमी फोन केल्यार तांकां फोन लागना सारको. कितलेशे फोन केले. लास्ट हांवें कॉल केलो कावन्सिलराक. लास्ट तो थंय वचून तांकां कंप्लेन दिवन सगळें हें केलां. इवन फायर ब्रिगेड सुद्दां म्हाका दिसता बरी लेट आयल्या, रातची आयल्या. ते आयल्या जस्ट पळयलां हांगा सेफ्टी कांयच नाशिल्ली. रातची लायट ना, खंयचीच लायट नाशिल्ली, स्ट्रीट लायट. आनी जी हो मेन रस्तो आतां, सो आतां ही गाडी डायरेक्टली येता 800 काल आनी एक 800 डायरेक्ट भितर घालपाची. इवन बायक डायरेक्टली येता. ते लायटी सारके पडना. सो तेंच्यांनी एटलिस्ट कोण तरी दवरप आशिल्लें कार रातच्यान. कोणूच नाशिल्लें हांगा. पुलिसूय ना, कांय ना. आणि आतांय कोण ना पळयला. आतांय कोण ना. आतां फक्त एक बॅरिकेड घातले हांगा. त्या सायडीतल्यान कांयच ना. वायरी सगळें लोंबता अजून ते येना. आणि खांबोय पडों शकता न्हू. हय, तो खांबो बँड जाला न्ही सगळो. सांगे बाजारवाडा विठ्ठला देवळा कडेन जे झाड पडलेले, राती झाड पडलेले, तेजे नंतर लायटीचो खांब जो आसा हो सगळें बँड जाले कडेन आसा. रातभर हांगसर लोकांक लायट नासली. तशेंच लायटी खांब जो आसा बँड जालो तो अजून सारको करूना. तशेंच सकाळी हांगसरले कालीच्यान कश्टीच्यान जी कदंब सुद्दां येयल्या ती हे सायडीच्यान येवपाक मेळना. मागीर हे बारके रुटान तेणी कशें करून कदंब ड्रायव्हरान ती हे सायडीच्यान काडले म्हणून सांगलें. म्हणटकीर जाता तितले बेगीन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जे आसा खंय तरी डेंजरस झाड जी आसा ही खंय तरी म्हाका दिसता कट करपा जाय. जी लायटी खांब्याचे पडपाची शक्यता आसा नाजाल्यार तारीचेय पडपाची शक्यता आसा. ह्यो वायरी चडश्यो कितें जाता की हे दिसां कितें जालां की डेली ह्यो लायटी वयता. हे हांगसर न्हू जाल्यार आमकां सुद्दां त्या वटेच्यान कश्टी काले आमकां सुद्दां सेम प्रॉब्लेम. डेली लायट वयता, रातची अर्द वर येता जाल्यार परत 2 वर लायट आसना. हे डेली चलता. Urban planners and environmental experts have long warned that indiscriminate concretization around tree bases can choke root systems, preventing rainwater from naturally percolating into the soil. Trees that appear healthy above ground may, in reality, be standing on weakened foundations. Add aging trees, neglected branches, and intense monsoon winds, and what should be a natural asset can quickly become a public hazard. आज केळबाय हांगा चिचीचे झाड एक पडून रस्त्यार पावून दोन्ही ब्लॉक जाल्ले आनी गाडी सगल्यो ब्लॉकां उरलेल्यो. पण हांगसरले गांवचे लोक जे आसा, गांवचे भुरगे जे आसा ते फुडें येवन तांणी आपल्यान जावन कितें आसा क्लियर केल्लें आसा. फायर ब्रिगेडीक येवपाक वेळ जालो कारण ते दुसरे कडेन गेल्ले आसा. पूण अशें दिसता की आतां फायर ब्रिगेड आयली पावलेली आसा आनी ते आतां बेगीन क्लियर करतले. लोकां पूण एक गाडी ती शिफ्ट फोंड्या वयता आसतना ताका ती गाडी चीज आसा ती पट्ट ती थंय पळयली पूण तो थंयच रावलो. पूण तरी आसतना ताका डॅमेज जाली, गाडयेक डॅमेज जाली, पूण ताका कांयच जालें ना. व्हडले चिचेचे झाड रस्त्यार पडले आणि दोन्ही सायडीन गाडी आता ब्लॉक जाला आणि इलेक्शन डिपार्टमेंटाचे सगळे स्टाफ येऊन हांगा तरी कितें आसा लायन आसा ते डिस्कनेक्ट केली. एक सेफ्टी पॉयंट ऑफ व्यू तेणी काम करून ते केले आणि आता फायराचे येतले गांवचे स्थानिक लोक सुद्दां हांगा हे झाड क्लियर करपाक, रोड क्लियर करपाक सगळे मदत करतात आणि म्हणजे हे बेगीनच्या बेगीन रोड जातले, क्लियर जातलो रोड. हांगाचे झाड पडटा आसतना ती पावली पूण ती सालवार जाली. गाडयेक मातसो मार जालो, मातशें डॅमेज जाला गाडी. तशें लॉस कांय जावना. लॉस
हांव फोंड्या वयतालो कितें जालें वारें येयलें मरे आनी फुडल्यान झाडां हें जालीं बँड जालीं म्हणून रावलो इतल्या चीज पडली म्हणजे तुका कळना दिसलें लवणाचो ते ना लवणाची न्हू डायरेक्ट येवन तूं मातशें फाटीं उरलो हांव थंयच उरलो कितें लागलो बी म्हाका काय लागलो गाडी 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 डॅमेज जाली कितके अशें लुकसाण That raises uncomfortable questions. Were vulnerable trees scientifically assessed before the monsoon? Were risk-prone stretches surveyed? Was pre-monsoon pruning carried out comprehensively or only after complaints surfaced? And if dangerous trees were identified, were they actually attended to in time? The Forest Department, local bodies and other civic agencies all have their roles in tree management. But when tree collapses on busy roads year after year, accountability becomes harder to ignore. Is coordination breaking down, or is preventive action simply not keeping pace with the risks? As the monsoon intensifies, every overhanging branch and every unstable tree becomes a potential threat. Goa 365 team.